जिवीत बाबा मेटून सगळी एकठांय जाया देवा मोगा गाया देवा तोरायकून जिवीत बाबा मेटून सगळी एकठांय जाया देवा मोगा गाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तेल जशें एक पॉयंटी पेटोवन दवरता तसो मोग आमचें क्रिस्तांवाचें जिवीत चलतें सांबाळटा. पेटलोली पोंटी काळोख नपयत करून कुशालकाय हाडटा. तसो मोग वायटाचेर जैत व्हरून बरेपणाचो उजवाड सगल्याचेर फाकयता. देव म्हणल्यार मोग आनी ह्याच मोगाचें सैम देवान आमकां सगल्यांक दिलां. ह्याच खातीर सैमानूच आमी मोगाचीं मनशां. आपूण मोगाळ तशीं आमी मोगाळ जावंक देव आवडटा. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मोग विस्तारुया, जेजूचे गवाय जावया. हो विशय आमची पावलां मोगाचे दिशेन मारूंक हुस्कायता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना मोगाचे गवाय जावंक आमकां कृपा मागून घेवया. मोगाच्या बाबा भयणांनो, हीच कल्पना मतीन धरून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोल अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी आमचेच पासत मागुया. आमकां दर एकल्याक बरी भलायकी, काळजा मनाची शांती मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवंत निती आंकवार मारेची विनोनेन आमच्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन.
भागीवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो. संताप, बूक, विंगळेपण, संकोट, दुमाळो, तोलवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळे ह्या वस्तूंनी आमी भायरूय जैतिवंत. मरण जावं, जिवीत जावं आसूं तें आनी वो फुडें आसतलें तें जावं. सोक्ती जावं, उंचाय वो खोळाय, वो दुसरी कसली रचना जावं, हाचें जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां केदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी जातलो. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सगळीं म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोटकून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपले रचनाक कितलो माये मोगाचो. सगळीं म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसून दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांटताय आनी सगल्या रोचणाराक दादोशी कोत्ताय. सगळीं म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मातोल्यांक सोमेस्तांक, खऱ्या मोनान उलो मातोल्यांक तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सगळीं म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. उबी रावया सगळीं. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. उड्याच्याच वरी न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सोदतात त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सोवी आसूं. मातिवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. स्नानदातार सुवावाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एके एकसुरी सुवातेर कोडसोरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नोकरान थावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देवून ताणें पुस्कोळ लोक देखलो आनी तांचे चुरचुरें धरून ताणें वायटाकारांक बरी केली. तिनसांज जातोच ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हटलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवं दी. जेजून तांकां म्हटलें,
तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी पोर्तिपाळ केलो. 5 उणे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हटलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उणे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उणे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगलीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट बोल्लोल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक दवरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, आयचो नोवेनाचो विशय मोग विस्तारुया, जेजूचे गोवाय जावया. इश्टानो, एक सुपुल्लो भुरगो एका पोसऱ्यार वेता आनी दुकानदाराक अशें सांगता, म्हाका 1 रुपयाचो देव दी. आनी हो दुकानदार ह्या भुरग्याक पळोवन रागार जाता आनी ताका धांवडायता. हो भुरगो दुसऱ्या दुकानार वेता आनी त्याय दुकानदाराक असोच प्रस्न करता, म्हाका 1 रुपयाचो देव दी. होय दुकानदार ताका वायट उतरांनी पाचारता आनी भायर घालता. इतल्यानूच हो भुरगो हार मानून घेयना, परतेंच जाल्यार देवाची सोद करीत फुडें वेता आनी अशे तरेन जायतीं दुकानां तो भोंवता. शेकी एका दुकानार तो भितर सोदता. हो जाणटो दुकानदार ताका पळोवन ताचे लागीं विचारता, बाबा तुका कितें जाय? आनी हो भुरगो त्या दुकानदाराक सांगता, म्हाका 1 रुपयाचो देव दी. हो जाणटो दुकानदार चिंतूंक पडटा आनी उपरांत ह्या भुरग्याक प्रस्न करता, तुका 1 रुपयाचो देव कित्याक जाय? आनी हो उपरांत भुरगो असो उद्गारता, तो म्हणटा, म्हाका फक्त म्हजी आवय आसा. ती दिसा दिसपट्टी लोकांच्या घरांनी वचून काम करून म्हाका जेवण वाडटा. आनी कांय दीस जाले ती पिडेक सांपडोन हॉस्पिटलान एडमीट केल्ली आसा. आनी कालच्या दिसा म्हाका दोतोरांनी आपयलो आनी सांगलें, फकत देवाच्यानूच तुजी आवय हे पिडेंतली वाटाव येता. आनी देखूनच म्हज्या बोल्सान 1 रुपया आसलो, तो घेवन हांव देवाक विकतो घेवंक दर एका दुकानार गेला. आनी हो जाणटो दुकानदार त्या सुपुल्ल्या भुरग्याच्या खांदाचेर हात घालता, ताका उदकाचो पेलो दिता आनी म्हणटा, भियेनाका, तुका देव मेळटलो. आनी हो भुरगो खुशाल जावन हॉस्पिटलान आवय सोशी वेता. दुसरे दिसा जायते दोतोर येवन ताचे आवयचें ऑपरेशन करता. ताची आवय बरी जाता आनी डिस्चार्ज जावच्या वेळार दोतोर हाडून बील ताचे आवय कडेन दिता. आवय बील पडून शॉक जाता, पूण दोतोर म्हणटा, भियेनाका, हें सगलें बील एका बऱ्या देखणारान फावो केलां आनी हें सगलें तुज्या भुरग्याच्या भावार्थाक आनी मोगाच्या जिविताक लागून हें तुका देणें फावो जालां. मोगाच्या इश्टानो,
हो भुरगो 1 रुपया घेवन देवाची सोद करूंक गेलो खरो, पूण जितल्याच्या जिविताच्या दाराचेर ताणें मारलें तितल्याचोय भावार ताणें जागयलो. आपल्या आवयच्या मोगान लासून तो दोर एका दुकानार गेलो आनी दुकानार गेल्लो आसतना ताणें मनशाचें मनशाळपण जागयलें. आयच्या शिव वर्तमानानूय अशेंच कितें आमकां मेळटा. जेजू मनीसपणाच्या नात्यान लोकांची गरज ओळखून घेता, तांचें चुरचुरें दवरता आनी मोग विस्तारून तांकां पेखोवणी फावो करता. जाल्यार दुसरे सुवातेर जेजू आपूण एक फुडारी कसो लोकांची गरज ओळखून घेता आनी देखूनच तांचे कडलीं दानां घेता, बापाक दिनवासता, ती मोडटा आनी तांकां वाडटा. आनी हे वरवीं देवाक महिमा दिवंक पावता. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां प्रस्न केला, देवाच्या मोगा सुशिली आमकां कोण पेल्यान काडूंक सोरशी जायत? जावं ती ह्या संवसारांतलें जिवीत मरण, जावं पिडा वो कोश्ट मालो, कोणाच्यानूच आमकां देवाच्या मोगा सुशिली पयस काडूंक जायना, कित्याक देव आमचो दोर एकल्याचो मोग करता. तर मोगाच्या इश्टानो आयज जो बाब कसो जिवितान कितें उरुया. मोग हें ल्हान उतर, पूण जायतें कितें आमकां शिकयता. MOG, M for myself. Try to accept and appreciate yourself. तुजे भितर जायती स्ट्रेंथ आनी विकनसीस आसतल्यो, तुका आसा तसोच मानून घे. जेन्ना हांव म्हाका आसा तसोच मानून घेता तेन्ना आदर्स दुसऱ्यांक म्हाका मानून घेवंक, तांकां रेस्पेद दिवंक सोंपें जातलें. आनी जेन्ना हांव म्हाका आनी दुसऱ्याक मानून घेता तेन्ना आमी देवाक ओळखूंक पावतल्या, देवाचो मोग विस्तारूंक पावतल्या. तर मोगाच्या बाबा भयणानो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो मोग विस्तारूंक. तोच जेजू ह्या वेळार उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. आमचे दोर एकल्याचें जिवीत ताच्या हातान घालुया आनी ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. प्रिती मोग कोणाचेंच कितेंय सोसूंक घेवपी आनी सगल्या ताय दयाल मोवाल. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुनियारपणांत पोरचेक मोगाचे गोवाय जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कर. प्रिती मोग दुसऱ्या कडेन मानसुगेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोडिना. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे सवे देवाचो उपकार पळोवन तांकां निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कर. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी कोडी समजून घेता. आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचें बरेपण आनी असोकताय वळखून तांचे सवे मोगान वांगूंक आनी जिवूंक आमकां कृपा मागुया.
तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. प्रिती मोग दुसऱ्याचेर विस्वास दवरता, बोरमोसो दवरून रावता. कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बळ पिडेस्त कोश्टवतले सोवे आमचो अदीक मोग दाखोवंक, ह्या कोश्टांतली भायर सरूंक, तांकां विस्वास आनी बोरमोसो दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. ह्या वेळार ओगीच रावन आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरया. ओदी करून मागुया जी बाबा भयणां हे पिडेन कोश्टवता, जी बाबा भयणां मरून गेल्या, तांकां सासणाचो विसो आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली वाटाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पांया सोशी आमची मागणी दवरल्या, ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुझ्या पोवीन दोळ्या मुखार बापा एकूच उडो दवरो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितरलेता कोण्यो तशी जेजू सोवे सगळी किरकोळपाक ती भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिताय जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमच्याय पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें
संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorves por tu surgani sosa pełnia dusza moj powar na surgi tu kazu Isu Sorves ponoci nawi jeda kazu u surgi tu kazu Isu. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें तुमी ही सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कात नव्यानी सासणीक कोराराचे हे रोगत. पातकाचे हे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोतोले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. बावार्ताचो घोट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो परवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोडचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंको आरमारी देवा माई सांगाती बागयोन चुसे तिचो पोती
बागेवन दवरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्याक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासवर चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोणवाड्या बापा बागयोंत आंकवार मारेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवण्यान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे विनवणेन आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोगतीन चाकरी करूंक आमकां करपा दी. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. भाव भयण आमचे खेरीत दिनवास फादर जोवियर बारेटो काल आनी आयच्या दिसाक आमचे मदें मुद्दम वेळ करून देवाचें उतर परगटूंक मिसाची भेट भेटूंक आमचे पासत मागूंक ताणें आपलो आदार आमकां पाठयल्ल्या खातीर आमी ताका दिनवासता. फादर जोवियर सांवड्डे इगोर्जेन पात करपाचो वावुरता. ताका दिनवासतना ताचेर आनी ताच्या गोवडीक वावराचेर बापाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आयतारा दीस आमचे परब पूण जशें गेल्ल्या वर्साक
आमकां इगोर्जेन येवपाक मेळूंक ना, तेच भाशेन ह्याय वर्साक तशेंच जातलें. परबेच्या दिसाक मिसाची भेट आमी यूट्यूबाचेर दाखयतले. तशेंच फाल्यांसून लोकांक इगोर्जेन येवपाक आमी दिवचें ना. दिसपट्टी आमी मिसां भेटयतले, तुमचे पासत मागणें करतले. कोणी कोणी त्या दिसाक इंतेसांव दिल्लें आसा, कोणाचो वाडदीस, कोणाच्या मरणाच्या उगडासाचे मीस आनी आदी आमी भेटयतले त्या वेळार. पूण इगोर्जेन कोण येवचो ना. गेल्या वर्साक आमी करताले तशें थोडीं जाणां 2-3 जाणां एकठांय जावन सिमतेरीन वचून आपल्या गोंयच्या मेल्ल्याच्या फोंडाची मागणी करतली. मेल्ल्याच्या उगडासाक मीस आसतात तांकां लागून सांगता. भाव भयणीनो, आमी इगोर्जेन ह्या दिसांनी लोकांक येवंक दिवचें ना. कित्याक? आमी रिस्क घेवन ह्या दिसांनी मिसाची भेट भेटयतल्यो. हें नवें अशें आमी सुरू केलें. कोणी कोणी म्हणटालो आनी एक 4 दीस अशें काबार करून जातालें. दिसता आमकांय बी आस कशी दिसता. पूण समजुया 1-2 दीस जातूच आनी कितेंय केसीस वाडल्यो, फाल्यां लोकूच म्हणूंक शकता आमी पासून इगोर्जेन येवपाक सोदी नासल्या, फादरांनी मीस चालू दवरलें. आयज पासून जर तर आमी बरीं उरलीं, देवाक आर्गां दिवया, पूण आतांसून आमी घरांत रावया. उपकार करून ही गजाल सगळ्यांक सांगा. गरज नासतना आमी घरांतलीं भायर सरचीं न्हय ह्या दिसांनी, कित्याक हे दीस बरे न्हय. आमी पळयलां ह्या दिसांनी लोक चडसो मिसाक येना. वॉलंटियर्सांची गरज म्हूण कोण जर तर मागूंक वचत, तांची माय पाय तांकां धाडिना. म्हणटच ही खुणां आमकां, हें सिनाल. म्हणटच तुमीच दाखयता आमी वचोंक बरें दिसना आमकां इगोर्जेन. म्हणटच हो तुमचो फिडबॅक आमकां मेळ्ळो. म्हणटच आमी हे वाटेन चिंतूंक जाय. लोकूय बीन तितलो येवंक सोदिना. आमी बी बेश्टेंच सदांच मिसां चालू दवरून फाल्यां आनी कितेंय जर तर चड जायत तें आनीक नाका. सगळीं आपापली काळजी घेवंक वावरया. आमी जाणां आमी वेंचून काडलेले फुडारी आमचे चिंतिनात. म्हाका कोणाचें पडलां म्हूण देव जाणा. आयज पळयात गोंयांत कितलो लोक मरून गेलो. हिंदीयेक आनी पळोवपाची आनी गायज पडूंक जायना. देखून आमी तरी एक एकलो आमची काळजी घेवया. आनी कोण घेतलो आमचो सांबाळ करतलो? देव करता. आमी जाणा फुडारी कांय आमचो सांबाळ करूंक सोदिना. आमी करुया, जण एकलो आपलो सांबाळ करूंक वावरया. देखून ही गजाल तुमकां मेळटा तितल्यांकूय ही गजाल पाठया. फाल्यांसून इगोर्जेन कसलीच समोरुमणी खातीर लोक येवचो ना. मिसां चालूच आसतली. मीस बंद जायना. फकत इगोर्जेन दारूच बंद आसतलें. मिसां चालूच आसतलीं. आनी दर मिसान आमी तुमचे पासत मागीत रावतल्यो. तुमी बी सगळीं एकामेका पासत मागात. उबी रावया. सोर्विस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सोवी आसूं. आनी सोर पृथ्वीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात मोग विस्तारूंक आनी जेजूचे गोवाय जावं क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुझ्याच कृपान आमकां बाळगून दवर. तुझ्याच कृपान आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तुमी जाणटी
तुझ्याच कोपात